कितलींच वर्सां जालीं कोर्ताली फार्मर्स आमी घडोवन हाडलेलो वो कोर्ताली फार्मर्स क्लब आमी कित्याक घडोवन हाडलो. जेन्ना हांव ल्हानूच आसतना आमच्या शेतान आमच्या मायच्या बारान हांव शेतान वयतालो आनी हांव पळयतालो जीं शेतकार आमची भावां भयणां जीं आमची इतली गांव वारान काम करतालीं. जेन्ना आमी फार्मर्स क्लब कित्याक घडलो कारण म्हाका जाय आसलें जी आमची गोवोरमेंटाची जी सबसिडी आसा ती लोकांक आमच्या शेतकारांक पावची म्हणून हो आमी फार्मर्स क्लब घडलो. आनी हे फार्मर्स क्लबान आमी आमचे जाता ते भाशेन आमी जावं पावर टिलर हाडले. आमचे 4 आमकडे ट्रॅक्टर आसा, हार्वेस्टिंग मशीन आसा. हें कित्याक लागून हाडले जे आमच्या लोकांक जे शेतकारांक जाता ते भाशेन हेल्प करपाक लागून आमी हाडलेले आसा. आनी इतलेंच न्हू, फार्मर्स क्लबाचेर आमी कितलेशे लोकांक फेसिलिटी दितात. जावं आमचे लागीं मॉर्गां आसा, 4 मॉर्गां आसा, मागीर हर्स वॅन आसा, जशे एम्बुलन्स आसा. हे फार्मर्स क्लबाचेर आमी लोकांक घरांनी जे केन्ना गरज आसा एक फार्मर्स क्लब आमी लोकांक जाता ते भाशेन आमी हेल्प करता. तशेंच आयज हांगासर आमी शेतकारांक पासत आमी आयिल्ले आसात. हांव जाणा बाबा रोगोजरान जायते सांगता आनी आमकां शेतकारां पासत कितेंय तर करपाक जाय. जावं आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं शेतां आमची आतां कमी जाल्लीं आसात, शेतां रोवपाची कमी जाल्लीं आसात. हें कारण जावन आसा जावं म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा आमचे कोर्ताली जावं कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी आमची विलेज पंचायत आसा ती जी शेतां जी आसा ती आमची डिसिल्डिंग जावपाक जाय. आनी ही डिसिल्डिंग कारण प्रॉब्लम कितें जाला आसा, ज्यो फोडी आसल्यो त्यो सारक्यो शेतां बारा जाल्ल्यो आसात आनी शेतां आनीक फोडी आसा एक जाल्ले आसा. त्या लास्ट टायम आतां आमकां रोकोजरान सांगले भाशेन आमी जायते आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी डिसिल्डिंग जाल्लीं आसा, डिसिल्डिंग केल्लीं आसा. आमी चड आनी चड आमच्या WRD मिनिस्टराक सुभाष सराक हांव काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा. जायतीं आमची डिसिल्डिंग जालां तरी आसतना आनी जायतीं आमची डिसिल्डिंग जावपाचीं उरल्यां. तिवूय हांव जाता तितले बेगीन हांव करून घेतलो आनी हालींच म्हाका दिसता आनीक 7-8 दिसांनी आमचे WRD हांगासर डिसिल्डिंग परत करपाचें आसा.